पिश्या भाशेन आपल्याक जाय तशें ते उलयताले. आनी मोजेसान थिंगासर कसलें समाधान केलां तें पळोवया. वोड 13. त्या पासत मोजेस सगळ्यांकीन पयलें म्हणटा, भियेनाकाय. सर्वेस्पोर तुमची सोडवण करतलो आनी तुमी सालमाळटली आनी सर्वेस्पोर तुमकां दाखयतलो. तुमी पळयतलीं. तुमी उगी रावात, तुमी थीर दवरात. हें सगळ्यांकीन कठीण काम. शांत रावात, तुमचे तोंडां सारकीच बंद दवरात, बेश्टेच उलयनाकात, टेन्शन घेयनाकात. सर्वेस्पोर अजाप करपाचो आसा आनी ताणें तर अजाप करूंक जाय जाल्यार तुवें तुजें तोंड बंद दवरूंक जाय. तुमी आयकता काय? तुज्या जिवितान कितें तरी अजाप जावंक जाय जाल्यार तुवें शांत रावचो पडटलो. टेन्शन घेवप, उचांबळीत जावप, तोंडाक येता पळय तें उलोवप, तोंडाक येता पळय तें रागान थिंगासर बकबक करीत आसता थिंगासर, असलें जिवीत सर्वेस्पोरा कडल्यान खंयचें तरी बरें उतर तें हाडचें ना. आयज आमी शांत रावपाक शिकया, शांतीन समाधानान रावच्याक शिकया. घोव आनी बायल आसा ती, तांचें लग्न जालां. आतां लग्न जाल्या उपरांत घोव आनी बायल दोगांय मेळोन उलयताले पळय, तेन्ना घोवान अशें म्हटलें, जिवीत भर आमकां तर खुशी रावंक जाय जाल्यार आमी थोडे निर्णय घेवचे पडटले. कितें काय ते निर्णय? आतां ते निर्णय ताणें घेतले. दोगांय बरी भलायकी नासली, दोगांय घोव बायलां सारकी बरी भलायकी नासली. तांकां तपासतालो पळय त्या दोतोरान तांकां अशें म्हटलें, तुमी भलायकीन बरी आसा. इतली बरी भलायकी ताचें कारण कितें काय? दोतोर तांचो इश्ट म्हणून ताणें तांकां अशें म्हटलें, दोतोर तूं आतां आमचो इश्ट न्हय, आमी पळय इतली भलायकीन बरी आसा ताचें कारण कितें जाणा? काजाराच्या पयल्या दिसा पळय आमी एक थिंगा निर्णय घेतलेलो. कसलो निर्णय? ना कांय न्हू, हांवें म्हजे बायलेक अशें म्हटलें, म्हाका वेग्यानूच राग येता, म्हाका राग येता पळय तेन्ना बेश्टोच हांव बोडबोड करीत आसता, जाल्यार तूं वायट दवरिनाकाय, तूं ताजेर ध्यान दिनाकाय, तूं थिंगासर तुजें कुजना थिंगासर तूं रान बरें भाशेन रान, हांव हिंगासर बकबक करीत रावतलो आनी मागीर उगी रावतलो. तूं तुजी भलायकी पिडार करनाकाय, हांव म्हाजें उणेपण तुका सांगता. हें कशें काय? हें सारकें अजाप हें. आं, तूं कितलोय बोब मार, कितेंय कर, हांव शांतेन काम करतलें, हें बरें आसा. आनी जेन्ना पळय तुका राग येता आनी जेन्ना तुका तोंडाक येता पळय तें म्हणोंक जाय जाल्यार तेन्ना हांवें कितें करचें तें तुवें म्हाका सांग, तूंच म्हाका तें कितें तें सांग. जेन्ना घोवान अशें विचारलें जाल्यार बायलेन असो जबाब दिलो, तो जबाब आतां आयक, म्हज्या घरच्यांक तें सोसूंक जायना म्हणून ताणें म्हाका काजार करून सोडला. तुमी कित्याक आसतात? हांव तुमचे भाशेन उलयता काय? म्हज्या आवय बापायन हांव बोब मारता म्हणूनच म्हाजें लगीन करून सोडला. कोणें जल्माक हाडला पळय तांकां सोसूंक जायना, काजार जाता तो कितें सोंसतलो? बरें आसा, बरें आसा, कितें करूंक जाय तूंच म्हाका सांग, कांय नाका. जरी तर हांव केन्ना तरी रागार जायत जाल्यार ह्या भाशेन तुज्यान तें मागीर सोसूंक जावचें ना. तूं कितें कर जाणा, तूं भायर एक मातसो वच आनी वॉकींग करीत यो. खंय वच म्हणटा? बरो एक वॉक करूंक वच, हे भाशेन म्हटलें. ताणें हो एडवायस दिलो, हो एडवायस ती दिता. दोतोरान म्हणलें, आरे वा, हें तर एकदम बरें जावन आसा. तुजी बायल तूं बॉम्ब मारता पळय तेन्ना ती थिंगासर ध्यान दिना आनी तूं आनी ती बॉम्ब मारता पळय तेन्ना तूं मागीर वॉकिंगाक वयता. ते उपरांत आतां तुमी 50 आनी 5 वर्सांची जाल्लो आसाय, इतले भलायकीन बऱ्या भाशेन तूं जियेता ताचें कारण कितें? आरे कांय ना दोतोर बाब, पळय म्हाजें वॉकिंग आसता तें सकाळीं 5 सावन सुरू जाता. केन्ना सुरू जाता? ताजें उठपाच्या वेळार मातशें उशीर जायत जाल्यार बायल लागता बॉम्ब मारूंक. म्हणल्यार सकाळ फुडें सुरू जाता पळय तें चलत रावता पळय तें रातचें 11 पर्यंत अशेंच तें. आनी हेंच वॉकिंग आसा, अशेंच हांव जालां. त्या पासत तूं वॉकिंग करताय म्हणून तूं इतली भलायकीन आसाय. आतां फाटले फावटी हांव येयल्लो पळय तेन्ना सावन तुजी बायल आतां आनीक भलायकीन बरी दिसता. आनी ताजें भेद कितें पळय तें सांग. तेन्ना उपरांत तो ताका तें सांगता, जेन्ना वॉकिंग करूंक वयता आसतना आनी म्हाजी बायल चिंता पळय हो खंय वयता काय, आनी ती म्हज्या फाटे फाट येता. त्या पासत ताजी भलायकी बरी आसा आनी म्हाकाय बरी भलायकी आसा. दोगांय घरा आसतना वॉकिंग करीत आसता. आतां आनी कितें उरलां काय? हे बॉम्ब मारता त्या पासत, हे वयली मारतात पळय त्या पासतूच घरान सारकी अशांती थिंगा आसता. घराक एक बाजार केल्या उपरांत त्या घराचो कितें वाड जातली? मातशें चिंतून पळयात. तुजो घोव घरान शांतीन रावचे बोलदेक भायर रावपाक तो पसंत करता जाल्यार, तुजी बायल शांतीन घरा रावचे बदलेक भायर वचोंक सोदता पळय ताजें कारण ते घोव बायलांचे मूड सारको ना म्हणून. पळय मूड तो सारको ना जाल्यार बायबल अशें म्हणटा पळय, जे बरे दीस तूं पळोवंक सोदताय आमच्या तोंडांतल्यान आमी वायट उतरां उलोवचीं न्हू. तुमचे जिबेंतल्यान वायट उतरां उलोवपाची बंद करची आनी सुरक्षीत दवरची. जरी तर तुजें तोंड सारकें ना जाल्यार आयक म्हज्या भाव भयणानो, सर्वेस्पराचीं जीं बेसांवां आसात तीं तुका मेवचीं नान. शांत रावप आनी उगी रावप ह्या भाशेन आमकां केन्ना रावंक जावचेंच ना. सर्वेस्पराचो तुका जबाब जावो जाल्यार बारकायेन आयक. काम डावन, मातसो तूं शांत राव, सोजमिकाय घे. सदां सर्वेस्पर तुका हेंच सांगूंक सोदता, सर्वेस्पराची बेसांवां तुका जाय जाल्यार जाल्यार शांत रावपाक तूं मातसो शीक. सेल्फ कंट्रोल धरून सगळें शांतीन रावप एकदम गरजेचें. म्हजे भयणी, जिवीत भर तूं उंचामळीत रावत जाय जाल्यार तुज्या जिवितांत तूं कसलें बेसांव पळोवंक पावचें ना. डायरीन बरोवन दवर. मातशें शांत राव, कांयच उलयनासतना मातसो शांत राव. सर्वेस्परूच थारोवण दिवपी तो. तुज्या दोळ्यांनी तूं पळयतलोय, तुजें तोंड बंद कर, तूं अजापाची वस्तू पळयतलोय. बेश्टो तूं बकबक करीत जाल्यार तुका कांय दिश्टी पडचें ना, फकत फारो दिश्टी पडटलो. सोजमिकाय मेवली काय? तुजें तोंड तो सारकें ना जाल्यार तुज्या फुडल्यान दिश्टी पडटलो तो फकत दुस्मान. जरी तूं तुजें तोंड बंद दवरीत जाल्यार सर्वेस्पराची तीं अजापाचीं कामां तूं देखतलोय, तें तूं पळयत आसतलोय. हें सत आमी मानून घेत जाल्यार कितलें बरें जातलें. चलतें करीत जाल्यार तें बरें जातलें. आतां हांव पयले पॉयंटार येता आनी हें सांगून हांव म्हजो संदेश काबार कोत्तां. जाल्यार हे कश्ट कित्याक आयले? हे सगळे त्रास कित्याक आयले? अशें कित्याक काय फुडल्यान तांबडो दर्या, दोनूय वाटेन दोंगर आनी पाटल्यान आसा पळय ती फारोची सेना. सर्वेस्परान आमकां बासावणी देसान वता म्हणून बासावणी दिलेली, पूण आतां हे तांबड्या दर्याच्या मुखार हाडून आमकां दवरल्या. कित्याक हे सगळे त्रास येयले? कित्याक हे सगळे थिंगा कश्ट येयले? कित्याक हें सगळें घडटा? कित्याक हें आमकां गेलो घातला? ही भिरांत सोसूंक जायना पळय ती भिरांत तांच्या जिवितांत कित्याक आयली? तुमचे मदें कोण असले परेशान्यान वयतात काय? बाबा, म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आयले, जायते त्रास आयले, तितूंतल्यान हांव पासार जाता आनी जायते त्रास आयले आनी कितें करचें हें हांव चिंतीत सारको बेजार जालो. हें सगळें कित्याक येयलां काय? कित्याक आयलां काय? सर्वेस्परान हे परिस्थितीक परवानगी दिल्या. जरी तूं बरे भाशेन पळयत जाल्यार तूं पळयतलो इस्रायली लोकांक, तांकां कठीण परिस्थितीन घालूंक जाय, तांकां त्रासान घालूंक जाय, तांकां जायते त्रास तांकां दिवंक जाय आनी ताका दुस्मानाच्या हातान दिवचें म्हणून ह्या भाशेन सर्वेस्परान आंवडेवंक ना, त्या पासत तांकां भायर काडूंक ना. फारो थिंगासर आतां अशें म्हणटा, ती मेवली, आतां त्या म्हज्या हाताक ती सापडली, आतां ते काबार वरोण्यांत फसलें हांव. सैतान अशें चिंतलो, आतां ही वरोण्यांत फसलें हांव. पूण सर्वेस्पराचो उद्देश कितें पळय तें तांकां सोजमिकाय मेळोंक ना. इतले भिरांकूळ परिस्थिती तांच्या जिवितांत कित्याक आयली? जेन्ना हे प्रस्न कोली पळय तेन्ना वयली मारी, तेन्ना मोजेस म्हणटा, तुमी थीर उबी रावात आनी सर्वेस्पराची सोडवण तुमी पळयात, तुमी ती पळयात. लोक कितें कोत्ता? पाटी वळोन पळयता, फारोवाची सेना आसा, तांबडे दर्याची व्हडती व्हडली ल्हारां थिंगा आसा, पूण तोंड उगी धरून शांत रावंक जाय. आतां पळोवया मुखार कितें घडटा. सर्वेस्पर आपुणूच तुज्या पासत झुजतलो, त्या पासत तुमी थिंगासर थीर रावात. हें मोजेसान तांकां म्हटलें. परतून हांव तुमकां उगडास कोत्तां, जरी तर कितें घडोन, जरी तर तुजें तोंड तूं सांबाळना जाल्यार तुजो प्राण तूं वाटोवचो नाय. तुजी फामील तूं सांबाळून दवरूंक सोदताय, तुजी गोवाय तूं सांबाळून दवरूंक सोदताय, तुजें आत्मीक जिवीत, तुजी ती शिरवीस, तुजी ती धन दौलत, तूं तुजी पळय ती मिनिस्ट्री, ती सगली तूं सांबाळून दवरूंक सोदताय जाल्यार तुजें तोंड सांबाळून दवर, ताका कंट्रोलान दवर. सुबेज आयकात, उणें उलयात, तेन्ना तुमकां जैत मेवतलें. सर्वेस्पराच्या एका दासान म्हणल्यार तुमकां दोन कान दिल्या, वय, आनी एकूच तोंड दिला. ताचें कारण कितें? सुबेज आयकप आनी उणें उलोवप. आनी हें कितें, आमी चड उणें आयकता आनी चड सुबेज उलयता. नाका जालेले बेश्टे त्रास हाडटात. म्हाका तुमी एक भासावणी दीत काय? ह्या मुखार तुमी सुबेज आयकतलीं आनी उणें उलयतलीं. वय, आमी उणें उलयतलीं अशें म्हणटात ते मातशें हात उखलात. हें सोत काय? तुमी जो निर्णय घेतला पळय तुमच्या कोन्यांनी ते दाखयात. कित्याक तुमी जाणाय, जेन्ना तुमी सुबेज उलयता पळय तातूंत खोटेपण दिश्टी पडटा. मनीस बेश्टेच हिंगा तो बेकार तर उलयत रावलो जाल्यार न्याय जाता पळय त्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो. बेश्टें थिंगासर उलयनाकात, तोंडाक बेश्टें थिंगा काम दिनाकात. जाता तितलें सुबेज आयकयात जाल्यार खरेपणी तुमी बरे दीस पळयतले. काबार करचे आदीं कित्याक हे कोश्ट, कित्याक हे त्रास आयले, हें झूज कित्या पासत, कित्याक आमी अशीं फसल्यांव? जरी तुमी असले प्रस्न कोत्ता, सर्वेस्पर तुका ते कोश दिवंक आनी तुका त्रासान घालूंक थंयसर ह्या भाशेन तो आंवडेता काय? ना, तशें न्हय. ताजें चिंतना पळय तें तुजे भशेन बरीं जावन आसा आनी ताजी चिंतना ती एकदम उंच. फारो तांच्या फाटीक लागलो, व्हडती सेना घेवन तांच्या फाटीक लागलोलो. इस्रायली पोरजा चिंतूंक लागले आतां आमी काबार जालीं. पूण मोजेस म्हणटा, ना, तुमचो नाश जावचो ना, जाल्यार आतां फारो तो काबार जातलो. तो फारो सारकोच शेणटलो. हें कशें घडोवं येता? सर्वेस्परा वरवीं हें घडटलें. मोजेस अशें म्हणटा, जो दुस्मान तो तूं आतां पळयताय, हाच्या उपरांत तूं ताका आनी कदींच पळयचो नाय. हें कशें घडोवं येता? तूं शांत राव. आतां आमी पळोवया वोड 15. तेन्ना सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, तूं कित्याक म्हाका उलो मारूंक बसलाय? इस्रायली पोरजाक आज्ञा दी, तूं हिंगासरल्यान मुखार वच. मोजेस हांगासर मागणें करी. आतां हिंगासर एकाच सुवातेर आमी पळयता, तुजी मागणी थिंगासर आयकली काय अशें ताणें म्हणलें. येता पळय तें तुफान पळोवन तो कापतान त्या मनशाक म्हणटा, तूं हांगासर आतां कित्याक न्हिदलाय? उठ आनी तुज्या सर्वेस्पराक तूं उलो मार. पेद्रू, जुआंव आनी दुसरे ते शीस आसले पळय तांकां कोणें येवन जेजून अशें म्हटलें तांकां, तुमकां एक वर पसून जागे रावन मागणें करूंक जायना काय? दुसरे सुवातेर आमी पळयता, सिमांव, तुका म्हजें सांगाता एक वर पसून जागो रावंक जायना अशें म्हणटा. पूण मोजेसाक पळोवन हिंगा सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आयक, आतां तुजें मागणें जालें. केन्ना तरी सर्वेस्पर आमचें मागणें पळोवन अशें म्हणो, पुरो, चड मागणें केलें, खूब जालें. सर्वेस्परान अशें म्हणलें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. मोजेस पळय जो सर्वेस्पराच्या आजीरपणान 40 दीस आनी 40 रात ताचें मुखामोल पळोवन तो मागणें करपी आसलोलो. मागण्याचो तो झुजारी. आनी ह्या वेळाचेर आतां तो मोजेसाक म्हणटा, तूं मागणें करपाचें पुरो कर, काम करूंक सुरवात कर. वय, थोडे लोक पळय काम करचे वखदार मागणें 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 अशेंच म्हणत आसता. मोगाच्या भयणानो, म्हाका तुमी चुकोन सजमो नाकात. मागणें करूंक जाय. भुरग्यांक आनी फामिलींक तांची देखभाल करूंक जाय. त्याच भाशेन भावांनी पळय तुजे आत्मीक जिवितांत तुवें वाडचे खातीर देवाचें उतर मागणें करूंक जाय. तुमी दोगांयचेर ती जबाबदारी आसा. कसली जबाबदारी? फामील वाडोवची. ऑफिसान कामाच्या वेळाचेर आनी घरांत काम करच्या वेळाचेर मागणें करिनाकात. मागणें करिना म्हणटा पळय तसलें थिंगासर हांगा तर म्हाका ते पळयत आतां ती सजमता हांव मागणें करूं नाका अशें म्हणटा. म्हजो रोंग मतलब घेयनाकात. हांवें कितें म्हटलां? कामाच्या वेळार पळय घरांत जेवण रांदता आसतना पळय त्या वेळाचेर मागणें करूं नाकाय. पळय भुरग्यांक पळय जेन्ना शिकोवंक जाय पळय तेन्ना तें सोडून थिंगासर मागणें करूंक बसो नाकाय. तूं एक घोव म्हणून थिंगासर भुरग्यांची देखभाल करपाची जबाबदारी तुजेर आसा. जरी तर तूं अशें म्हणत हांव घरान बसून रावतलो आनी मागणें करतलो जाल्यार तुजे घराची वाड थिंगासर कोण करतलो? बायलेक आनी भुरग्यांक कोण पोसतलो? आख्खो दीसभर थिंगा मागणें मागणें करतले, स्तुती आलोली अशें म्हणटले जाल्यार तुजे बायलेची आनी भुरग्यांच्या थिंगासर देखभाल म्हणटा तो कोण करतलो? घरान रांदपाचें काम थंयसर कोण करतलो? तुजी फामील थिंगासर कोण सांबाळटलो? हें सोत तूं केन्नाच विसरोंक नाका. पळय तुजें कामां वरवीं तें हें तूं दिश्टी पडोंक जाय. तें तुमी जाणाव, काम करच्या वखदां तिंगा मागणें करूंक बसो नाकाय, मागणें करच्या वखदां तिंगा काम करूंक बसो नाकाय. अशें करचें न्हय. दरेक कोन्याक एक वेळ आसा. जेजू क्रिस्त सकाळचो उठोन मागणें करूंक वचो. दीसभर काम केल्या उपरांत मागीर सांजचो वचोन मागणें तो करी. आमी सारकें लेट उठ्ठात, रातचेय लेट न्हिदतात आनी थोडीं जाणां अशें आसा की ते आख्खो दीस भर ते टिवी फुडल्यान बसता. घराचें काम करिना, जेवण रांदिना. हें सगळें कितें? कालवरी आवाज येता, कालवरी ताळो, ताजो हांव उतर आयकता. आमचे मदें असलीं कोण आसा काय? पळय हांव बायबल वाचता, देवाचें उतर वाचता. आरे तुका दिश्टी पडना काय? हांव कामाक वचना, पळय मागणें करता, कामाक वचना. आरे कामाक वचना आनी देवाचें उतर आयकता, कितें रे? मोजेस, तुवें मागणें केल्यार आतां पुरो. आतां तुवें मागणें करूंक उपकारना हिंगा. आतां तुवें मुखार सरोंक जाव. उठ आनी मुखार वच. जो दुस्मान तूं आयज पळयताय पळय तो ह्या मुखार तुका आनी केन्ना दिसचो ना. वोड सोला अशें म्हणटा पळय, तुज्या हातीन तो दांडो आसा पळय, ते दोरयाचेर तूं मुखार काड आनी ते दोशी जातोले आनी सगळे इस्रायली पोट जा पळय ते दोरयांतल्यान पासार थिंगासर जातोले. दुसरे वाटेन ते वेतोले. जो तांबडो दर्या तुज्या मुखार आसा ताचे दोन भाग जाता, दोशी जातलो. तुज्या हातान पळय ती बोडी आसा, ती बोडी घे आनीक त्या दोरयाचेर तूं मार आनी ताजे दोन भाग जातोले, दोशी जातोले. तूं गोट राव. हांव तुमकां एक प्रस्न कोत्ता, तुमच्या जिवितांत तांबडो दर्या असो येयला काय? जो तुका मुखार सरोंक दिना पळय, तुका थीर रावंक दिना पळय, तुका कितें आडको जाला काय? आयज तो फातर तुज्या मुखालो तुका फुटोंक जावो. आयज तो तांबडो दर्या थंयसर दोशी जावचो. तुवें मुखार सरोंकूच जावो. थिंगा रावपाची तुका परवानगी ना. तुका फुडें वचचें पळय सर्वेस्पराची इच्छा. तुवें मुखार वयचें हे सर्वेस्पराची इच्छा. तुवें जैतिवंत जावचो ही सर्वेस्पराची इच्छा. असलें कितें तरी जें तुका मुखार वचोंक, तुका मुखार वचोंक जैत घेवंक दिना. ज्या सुवातेर तुवें पावोंक जाय थंयसर तूं पावनाय. तुज्या जिवितांत आडको आसा ती आयज तुवें काडून उडोवची. आयज तुवें ताका आज्ञा दिवंक जाय, तूं भायर सर. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुज्या दुस्मानांक तूं धेंगशे घाल, तेन्ना तो धांवतलो, पयस वेतलो. आयज जें कितें तुका आडायता पळय ताका तूं धेंगशे घाल आनी तुज्या मुखायल्यान तें पयस जातलें आनी तुका मागीर मुखार वचोंक जावो. हें सर्वेस्पर आंवडेता. मोजेसान दांडो उबारलो आनी तांबडे दोरयेचेर ताणें तो मारलो. तो दोशी जालो. दोन भागान तो दोशी जालो आनी सुकलेले जमनींतल्यान इस्रायली पोरजा चलोन चलोन ते दुसरे वाटेन पावत आयले. जेन्ना ते दुसरे कडेन पावले तेन्ना फारो आनी ताजे सेनेन हें सगलें पळयलें. दर्याचे दोन भाग जाल्यात, आमी त्या वाटेन आतां वयचें अशें ते चिंतूंक लागले. इस्रायली पोरजा ते दोन भाग जाल्या पळय त्या जमनींतल्यान थिंगासर चलोन चलोन ते त्या वाटेन ते थिंगासर पावले. ताजे फाटल्यान आसले पळय ते फारो आनी ताजी सगळी सेना. तांबडे दर्याचे सारकें मोदें ते आतां पावले. सर्वेस्परान मोजेसाक पयलें सांगलें, पळय जो दुस्मान ते तूं आयज पळयताय पळय तो तांकां आनी ह्या मुखार तुमी केन्ना देखचे नान. तुजे दुस्मान पळय तुका पोतून दिसना जावच्याक आयज तांबड्या दर्या मुखार आसूंक जावो. तुवें अशें चिंतलां, हो तांबडो दर्या म्हणल्यार एक व्हडली आडको. तुज्या पासत तांबडो दर्याक व्हडली आडको जाल्या. हो तांबडो दर्या तुका मुखार वचोंक आडायता अशें तुवें चिंतलें, पूण सर्वेस्परान तुका त्या तांबड्या दर्या लागीं लागीं व्हरोन तुका थिंगासर तुज्या जिवितान आडोवंक न्हय. सर्वेस्परान तुका तांबड्या दर्या लागीं ह्या पासत हाडल्या जो तुज्या फाटीक लागलेलो आसा तो फारो आनी ताजे सेनेक बुडोवच्याक. सोजमिकाय मेवली काय? जें प्रॉब्लम तुज्या जिवितान आसा त्या प्रॉब्लमांतल्यान तूं पळयताय त्या सगल्या वस्तूंचेर तूं सर्वेस्पराचेर विश्वास धरून तूं मुखार सरत आसाय. तें प्रॉब्लम तुका त्यानी प्रॉब्लम उरचें ना. जें तुजे फाटीक लागलां, जें तुका प्रॉब्लम दिता पळय ते सगल्यो पळय तसल्यो आसा पळय ते सगळे प्रॉब्लम, ते प्रॉब्लम आपल्याकूच घेरो घालता. तांबडे दर्यान तांचे भितर भिरांत हाडली, पूण मोजेसा भितर तिंगा भिरांत येवंक ना. कित्याक? कित्याक मोजेसान सर्वेस्पराचेर भरोसो दवरलो. तांबडो दर्या तो एकदम कठीण आसलो. एक वर्तें प्रॉब्लम, एक आडको कशें दिसतालें. खरेंच पळोवंक गेल्यार तो तांबडो दर्या तांकां त्रासान हाडपाक न्हय आसले, पूण फारोआक थिंगासर पुरून उडोवच्या खातीर. सर्वेस्परानूच हें प्रॉब्लम आनी परिस्थिती थिंगा हाडली. ताजो मतलब तुमकां सजमोलें? जेन्ना तूं सर्वेस्पराचो पूत कसो जियेताय, सर्वेस्पराची कृपा तुज्या जिवितार आसा जाल्यार हें प्रॉब्लम तुका दिश्टी पडटा पळय तें तुज्या पासत न्हय, पूण तुज्या दुस्मानांक थिंगासर सारकें काबार करच्या खातीर. त्या पासत ताणें ताका परवानगी दिल्या. हांव तूं पळय सारको थिंगा भियेतलो, आतां हांव मरतलो. वय, तुका पळय ती भिरांत दिली त्या पासत तुज्या दुस्मानाचें थिंगासर पुरोवप, त्या पासत थिंगासर ती परवानगी मेवली. हे पळय ते तांबडे दोरये लागीं पावले पळय थिंगासर ते फसपाक थिंगासर थिंगासर पावंक नान, पूण फारोआक तितून बुडोवच्या खातीर थिंगासर पावले. आमचो सर्वेस्पर कितको व्हडतो, तितल्या व्हडल्या सर्वेस्पराची ती मांडावळ तांकां सोजमिकाय मेळोंक ना. ते भियेले आनी त्या पासत ते वयल्या वयर थिंगा मागणें करी. जें कितें ताणें चिंतलें पळय तें तोंडाक येता म्हटलें. आनी जेन्ना आतां फाटीं वचोन पळयता तांकां सोजमोलें, आमी केद्दी व्हडली पळय पिशी ती, आमी कितें निंदा केली ते बेश्टीच केली, बेश्टेच आमी थिंगा बोडबोड केलो, कारण नासतना आमी निंदा केली, बेश्टेच थिंगासर आमी भियेली, कारण नासतना जालें तें. आमी कितली व्हडली पिशी पळय तें आमी दाखयलें. पयलेच तर आमी सोजमिकाय घेतलेली जाल्यार एका दिसा पळय जेन्ना तूं तुजे जिविताचेर पाटी वळोवन पळयशी, तूं म्हणटलें बेश्टेच थिंगासर टायम पेस्ट केलो, बेश्टेच म्हजी गोवाय थिंगा पिड्यार केली, कसलेंच कारण नासतना हांव भियेलो, बेश्टेच लोकांच्या मुखार म्हजे हात आनी मुखार काडले. सर्वेस्परा तुवें इतली व्हड ती बरी थिंगा योजना दवरलेली, पूण म्हाका ती सोजमिकाय मेळोंक ना, म्हाका तूं बक्षी सोमया. अशें तूं म्हणचे खातीर तरी तर तूं मोजेसा भाशेन आमचे भितर बारवात आसलो कितलो बरो जावचो. आतां आमी उतराचेर मातशें नियाळ दिवया. आतां उदक पत्तल्या उपरांत इज्रायला पाटल्यान पळय जितली सेना आयली, फारो आनी ताजी सगली सेना तितून बुडोन थिंगासर मरोन गेली. तातूंतलो एकलो पसून साल्वार जावंक ना, पूण इज्रायल पोरजा. पूण त्या दर्याच्या मदल्यांतल्यान सुके भुमींतल्यान ते पासार जाले आनी उदक तांचे दाये वाटेन आनी बांया वाटेन पसून एक वणत कशी आसली. ह्या भाशेन सर्वेस्परान त्या दिसा इज्रायली पोरजेक, इज्रायल पोरजेक थिंगा सोडोवन दिली आनीक इज्रायल पोरजेन इजिप्तकारांक थिंगा मेलेले पळयले. सर्वेस्परान पळय जे इजिप्ताचेर तें व्हडलें काम केलें तें पळोवन इज्रायली पोरजेन ताजेर थिंगासर बें दवरलें आनी सर्वेस्पराचेर आनी ताजे सेवक मोजसाचेर ताचेरूय ताणें बावार दवरलो. म्हणल्यार तांणी बावार दवरलो. आमचो सर्वेस्पर बेश्टोच न्हय तो. ह्या व्हडत्या सर्वेस्परा लागीं तुज्या पासत एकदम अद्भूत आनी बरें ती चिंतनां आसात आनी तूं आपणायताय तुजी इच्छा पुरी जावची जाल्यार तुवें पातक सोडून धीर धरून जिवंक जाय. बेश्टें वयले वयर दाखयता पळय तसलें जिवीत तूं सायडीक दवर. दवर एका दिसा खोलायत रावन मागणें कर. तुजे जिबेक जायतें तूं काम दिवपाचें बंद कर. बावार धरून आनी व्हडत्या विस्वासान जियोवपाक सुरू कर. जरी तुका बरे दीस पळोवंक जाय जाल्यार तुजें तोंड तूं सांबाळून दवर. सर्वेस्पर तुका बेसांवान भरतलो आनी तूं वरतीं कामां तूं पळयतो आसाय. भावार्थाची नदर तूं उक्ते कर सोमया. तुमच्या जिवितान जरी तर तुमकां कसलें तरी प्रॉब्लम तुमकां दिश्टी पडटा, तूं खबर घे, ही तुज्या पासत न्हय. जें तुका त्रास दिता, जें तुजें सोतायता, जें तुजे फाटीक आसा, तांकां तांकां तुमी आतां आनी परतून पळोवचें न्हू म्हणून. सर्वेस्परान हे प्रॉब्लम, हे त्रास, हे कोश्टाक तुका तुज्या जिवितान येवच्याक ताणें परवानगी दिला. तुका त्रासान घालपाक, तुका त्रास दिवच्याक तांकां तेणें दिवंक ना, पूण तें ह्या पासत तुका पळय जे त्रास करता पळय, तुका सोतायता पळय, तुजो पळय तो दुस्मान तुका त्रास दिता तो ताका सारकें शेमित्रेन घालच्या खातीर सर्वेस्परान ताका परवानगी दिल्या. आनी ह्या भाशेन तूं भरोसो दवरता आनी विश्वास दवरता जाल्यार म्हजें सांगाता तूं मागणें कर. और त्या पवित्र सर्वेस्पर तुवें जें आमकां जी बेसांवां तुवें आमकां दिल्या त्या पासत आमी ती तुका तुज्या हातान दितात. आमकां आनंद नासतना आमी जेता, आमचो तूं उगडास कर. आमी जैतीचें जिवीत जिवंक जाय आसलें, पूण आमी एक शेणलेलें जिवीत जेता म्हूण आमचेर काकळूत कर. ज्या भाशेन तुका जाय सोमया, आमकां मुखार सरोंक जाय, मुखार सरोत आमी वचोंक जाय. तुज्या बेसांवांनी आमी वाडोवंक जाय आनी जे वस्तू आमकां तुज्या लागच्यान पयस कोत्ता तातूंत आमी रावची न्हय. मोजस सारको भियेनासतना आसलो. मोजसा लागीं तिका बावार्थ आसलो. जें मोजसा लागीं आसलें तें आसलें शांती, विश्वास आनी समाधान आसलो. ताणें तुजेर वर्तो भावार दवरलो. तेंच आमकां तूं दी, हेंच आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा, आमेन. Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.